ह्या 40 वर्सांक जे आमी कदम महामंडळान काम केलां तुमी पळयलांच आसतलें, पूण ह्या वर्साक खेरीत सांगपाचें म्हटल्यार कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून जें कितें कदम महामंडळान काम केलां ताची सविस्तर म्हायती तुमकां फुडें मेळटलीच. तर ह्या सोहळ्याक हांव आमचे मानेस्त ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोहम्मद नुडनो हांचें स्वागत करता. तशेंच आमचे चेअरमॅन बाब कार्लोस अल्मेदा तांचें स्वागत करता. फर्स्ट सिटीजन आनी मेयर बाब मडकयकर तांचें स्वागत करता. वायस चेअरमॅन, सगळे बोर्ड मेंबर्स, आणखी तुम्ही सगळे आज हांगा जमिल्ले म्हजे भाव भयणांक तुमचें हांव स्वागत करता. आज हो दीस खरीच जावन आसा कारण 1980 एक बस GDX-1 जी तुमी आतां पळयता तुमचे मुखार आसा ती, ही बस घेवन कदम महामंडळाची स्थापना जाल्ली आनी सुरवात जाल्ली. आनी आयज आमचे कडेन 550 बसी आसात. तशेंच काही काळात कदम महामंडळ बॅटरीचेर चलिल्ले इलेक्ट्रीक बसीस लोकांच्या सेवे खातीर हाडटले. आनी हें सगळें करपाक आमचे गोंय सरकार आनी भोवमानेस्त मुखेलमंत्री आनी भोवमानेस्त ट्रान्सपोर्ट मंत्री हांचो आमकां सदांच आदार आसा. आनी असोच आदार आमकां फुडें मेळटलो अशें म्हणून तुमच्या सगळ्यांचें आनी एक फावटी हांव स्वागत करून देव बरें करूं म्हणटा. कदंब महामंडळ 19 ऑक्टोबर 1980 आयतारा दिसा ताचे उद्घाटन केल्लें आनी सुरवात केल्ली. आनी पयली बस 10 ते आक्षी फेरी पर्यंत चालू केल्ली, कित्याक आक्षी नंतर फेरीबोट आसताली आमच्या 1980. आनी दुसरी बस जी आसा ती आमचे आदले मंत्री आनी आमदार श्री हरीश जाटये आनी सचिवालय ओल्ड सचिवालय पणजी ते बेतूल वाया फोंडा मडगांव अशी चालू केल्ली. अश्यो ह्यो 2 बसी 1980 चालू केल्ल्यो. आनी ताच्या नंतर कदंब महामंडळान 1344 बसी सुमार घेतल्यो. आनी आयज आमच्या फ्लिटांत 540 बसी आसा. त्या 540 बसींत 11 बसी आमच्यो वॉल्वो आसा, 2 स्लिपर कोच आसा, लक्झरी 8 बसी आसा आनी इतर बसी ज्यो आसा ते सेमी लक्झरी बसी आसा. आयज पर्यंत गोव्यांत आमी 309 गांवांनी आमच्यो बसी चलयता. आनी गोवा आनी महाराष्ट्र आमचे महाराष्ट्र आनी कर्नाटका अशें धरून आमी 90 रुटांचेर बसी चलयता. आनी तेलंगणा आमची एक हैदराबाद बस वता. लास्ट कोविडाच्या टायमार भारतांतली सगळ्यांत पयली एसटी जेणे की गोंय सोडून म्हणजे आपली बॉर्डर सोडून बसी ऑपरेट केल्यो. आनी आमी 2000 किलोमिटर जशे विजयवाडा आंध्र प्रदेश, मागीर चेन्नय, मदुराय तामिळनाडू, मागीर जयपूर आनी अश्यो खुबश्या गांवांनी आमच्यो मध्य प्रदेशांत रतलाम ह्या गांवांत अश्यो आमी लोकांक पावोवपाक लागून बसी चलयल्यो. आनी कोविडाच्या टायमार अरावंड 30,000 लोकांची आमी मायग्रंट्स जे आशिल्ले लेबर्स तांची वाहतूक केल्ली आसा. आनी ताजो सरकारान हें घेवन आमच्या कदंब महामंडळाक जे रिकॉग्निशन सर्टिफिकेट सुद्दां दिल्लें आसा. ही एक आमची मानाची गोश्ट आसा. लास्ट 40 वर्सां आमच्या बसीचे अरावंड 98 कोटी पॅसेंजर ट्रॅव्हल जाल्ले आसा. आनी 92 कोटी किलोमिटर आमच्या बसींनी चलयल्ले आसा. ही सुद्दां एक म्हणजे फुडल्या वर्सा 41 वर्सां येता म्हणसर आमी 100 कोटींचे लक्ष्य गाठतले. आतां हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की त्यांनी कदंब महामंडळाचो जो 40वो सोविनियर आसा ताजें उक्तावण करचें.
हांव आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर श्री राजेंद्र सातर्डेकर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हांकां मातशें येवकार दिता. तशेंच आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर श्री महानंद अस्नोडकर, आमचे शिवानंद शिरोडकर आनी लेडीज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर निधी मामलेदार हांकां हांव येवकार दिता. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या चेअरमॅन साहेबाक की तांणी आपले मनोगत ह्या 40व्या एनिवर्सरीचेर व्यक्त करचो. As a chief guest, Honorable CM Yorna, the Transport Minister, neighbor Mohin Babu. As a चार-पांच पॉइंट सांगपाय about KTC. 8 वर्सां चेअरमॅन आहे KTC तो. आनी कित कित केलें तें सांगपाय म्हाका. पयलीं म्हळ्यार लॉकडावन टायम स्टाफाचे फक्त पयलीं उलोवपाय. स्टाफ आनी मॅनेजमेंट MD विथ GM, ते स्टाफ बरें काम केलें. आमचे MD दुयेंत पडटा मागीर. फुटकी जाल्यार लोकांक लागून पडटा दुयेंत. आनी लॉकडावन टायमार आमच्या स्टाफांनी ओपनली काम केलं भिवन ना नाल्यार कितें खूब आनी डिपार्टमेंटान कोणें काम करना. आमचे KTC स्टाफ पयलीं काम केलें ओपनली. आनी स्टेट्स भायर वचून येयले, पॅसेंजर हाडले, पॅसेंजर पावयला आंध्र प्रदेश, केरला, तामिळनाडू, मध्य प्रदेश गेले आमचे स्टाफ ड्रायव्हर बस घेवन. सो वयर वचून अप टू डावन केरला तामिळनाडू गेले. आनी म्हाका सांगपा जाय आमचे 50 बसी 12 मीटर बसी बाय डिसेंबर येतल्यो 50. आनी एडिशनल बसी आमी 100 बसी आमकां एप्रूव केले 100 बसी मिनिस्टरान फॉलोअप करून. आनी त्यो बसी येतल्यो बाय मार्च टोटल 100 बसी. आनी आमचे स्टेट गोवा स्टेट सो वी वील आमकां आनी एक प्रपोजल मांडला आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी 100 बस दिवपाक गोंयांत. सो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर विनंती करता आमकां हेल्प कर त्यो बसी हाडपाक. आयज ऑल ओवर द वर्ल्ड वी हॅव टू गो ऑन EV व्हेकल्स. इवन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर देखून आमकां सांगता सद्दां तुमी फुडें सराय KTC. आनी हांव लकी आमकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर खूब आमकां हेल्प करता आनी हे आमकां हेल्प खूब करता. आनी एक आमची बस स्टँड मार्सेल आनी पेडणे आमी ऑपरेशन केल्या स्टार्ट केला. ओली हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता हांव वास्कोचो आमचे वास्को बस स्टँड बंद पडला काम ते मातशें परते स्टार्ट करपाक. वी कॅन डू प्रॉफिट बस स्टँड. आमी बस स्टँड बांदपा जाय. आमी पणजे बस स्टँड आहा परते बांदपा जाय. मडगांव बस स्टँड आहा, म्हापसा बस स्टँड, वास्को बस स्टँड. हे बस स्टँड बांदले जाल्यार आमी अपॉइंट करता जाल्यार प्रॉफिट जावपा आमकां केन्ना. आनी हे प्रायवेट बसी आतां म्हाका रिपोर्ट येत जाता तुमी प्रायवेट बसी घेवपाक केन्ना घेताय. ते ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर प्रपोजल घ्यायला NC बिकॉज दे हॅव टू पे द कॉस्ट लिटल बीट. सो हांव विनंती करता आनीक पण ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर प्लीज सर फॉलोअप कर कित्याक KTC आनी प्रायवेट बसी सारके एकठांय चलपा जाय. ते एकठांय चलले जाल्यार लोकांक फायदो जातलो हांगा गोंयांत. आनी एक लास्ट म्हणल्यार आतां DTV ह्या टेबलार हिंगा आमचे 110 बसी स्क्रॅप जावपा 11 वर्सां जाले 11 इयर्स 110 बसी. सो हांव विनंती करता DT की ती आमकां ते बसी रिप्लेस करपाक दिवपा जाय 110 बसी. नाल्यार आमची बसी बंद पडटल्यो. बसी बंद पडल्यार लोकांक जाता जातले. आयज KTC आमचे स्टाफ आनी मॅनेजमेंट एकट्यान बरें काम करता. एक स्ट्रायक आसना कितले वर्सांनी 8 वर्सांनी हांव चेअरमॅन. एक स्ट्रायक केन्ना ना. स्ट्रायक कित्याक लागना बिकॉज आमी स्टाफ एकटे बरें काम करतात. आमचे डिफरन्स काय ना स्टाफा बरोबर मॅनेजमेंट स्टाफ तर प्लस पॉयंट. इतलें सांगून म्हाका विनंती करपाक मिनिस्टर थ्रू इज गुड ऑफिस CMाक सांगपाचें KTC बस स्टँड वास्को, मारगांव, म्हापसा ते मातशें बस स्टँड कर. ते बसी जाले बस स्टँड जाल्यार KTC वील मेक प्रॉफीट. आनी प्रॉफीट केन्ना जावपा ना आमचे कडेन. इतलें सांगून देव बरें सगळ्यांना येयलें म्हणून देव बरें.
कदंब महामंडळान गेल्या 40 वर्सांत खुबशा मोठ्या मोठ्या इव्हेंटांत भाग घेतलेलो आसा आनी मोठ्या मोठ्या सरकारी कामात सुद्दां भाग घेतलेलो आसा. जशें की 1946 जेन्ना कुवेत वार जालो तेन्ना 7,800 पॅसेंजर मुंबयच्यान अभिरत दिसाक 22 गाडयो आमच्यो वताल्यो आनी तांकां कुवेतच्यान जे आमचे गोंयकार आयिल्ले तांकां हाडून गोंयांत सोडपाचें काम केल्लें आसा 1946. ताज्या नंतर आमची जी पुणेची तपोभुमी आसा त्या तपोभुमीचेर धर्मेंद्रजी हांचे जेन्ना प्रवचन जाल्लें तेन्ना प्रत्येक गांवांतल्यान 50 बशी सांजो भायर सरताल्यो पॅसेंजरांक घेवन आनी रातचे हें जातकूच 1 वाजता 2 वाजता सुद्दां व्हरून लोकांक गांवांत सोडलेले आसा. ताच्या नंतर एक सगळ्यांत मोठें काम जें आसा तें रामदेव महाराज आनी हांगा योगाचेर क्लासीस दवरलेल्यो आनी ताका लागून आमी तशेंच 2,500 ते 3,000 योगा अभ्यास करपाक लागून जे हे आशिल्ले तांकां काणकोण वाळपय पेडणे अशे लांबच्या पल्ल्यांतल्यान सुद्दां पहाटे 2:30 वाजता पॅसेंजर ते घेवन तांकां आमी हांगा हाडून सोडटाले आनी 5:30 सुमार तो योगा क्लास सोंपलो की परत व्हरून गांवांत सोडटाले आनी आमचे शेड्यूल रूट आमी परत चालू दवरताले. ताच्या नंतर लुझोफोनिया ह्या हातूंत भितर सुद्दां आमी अबावट 150 गाडयो आमच्यो दिल्ल्यो आनी 2014 जेन्ना सगळ्यांत मोठी BJPची रॅली जाल्ली तेन्ना एसटीच्यो गाडयो आमी हाडून अरावंड 500 ते 550 बसी त्या दिसा आमी सगळ्या गोंयच्या लोकांक हांगा हाडपाक लागून वापरलेल्यो. सो अशे मोठे मोठे इव्हेंटां भितर सुद्दां कदंब महामंडळान काम केल्लें आसा आनी हाज्या खातीरूच ह्या वर्सा आमी कदंब महामंडळान जी 56 आमी प्रायजां दितात तातूंत भितर कोविडांत काम केल्ले जे लोक आशिल्ले आनी कोविडा खातीर त्यांनी काम केलां कारण 22 मार्चाक जरी लॉकडावन 1 डिक्लेअर केल्लो आमच्या कामगारांनी 4 एप्रील पासून ह्या लॉकडावनाच्या हातूंत सुद्दां काम केल्लें आसा. पयलीं आमी हेल्थाचे जे लोक आसा तांकां डॉक्टर्स आनी नर्सीस आसा तांकां हाडून हॉस्पिटलांत पावयताले आनी परत घेवन वताले. ताचे नंतर 16 एप्रिलांतल्यान आमी जे लोक भायर गांवांनी वचपाचे आशिल्ले लांब पल्ल्याचेर तांकां ऑपरेट करपाक लागले आनी 4 मे नंतर आमी ऑपरेशन स्टार्ट केली आनी 206 ते 208 बशी आमी दिसाक आतां ऑपरेट करतात. महाराष्ट्र आनी कर्नाटका ह्या हातूंत भितर आमी अबावट 16 बशी आतां चालू केल्ल्यो आसा आनी लांब पल्ल्याच्यो बेंगलोर हैदराबाद मुंबय अश्यो बशी चालू करपाचो आतां विचार आसा. डिमांड मातसो कमी आसलेल्या कारणान आमची बशी आमी चालू करूना. तरी ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमच्या कामगारांनी ज्यांनी ज्यांनी उत्तम अशें काम केल्लें आसा तांचो आमी सत्कार आनी गौरव ह्या आमच्या महनीय व्यक्तीच्या हातान करपाक येवजिता. हांव नांव घेतां तशें तांणी हांगा माचेर येवन तांचे कडल्यान आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडल्यान सर्टिफिकेट्स घेतली. नानू भोमकार ट्रॅफिक कंट्रोलर पणजी. सुशांत नाईक ड्रायव्हर पणजी. हे आमचे जे ड्रायव्हर आसा तेन्ना कोणूच ह्या गांवांतल्यान नाजाल्यार एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वचपाक तयार नासताले नाजाल्यार गोंय सोडून वचपाक तयार आसनाशिल्ले. त्या वेळार ह्या लोकांनी ऑपरेशन केल्लें आसा म्हणून हो आमचो गौरव आसा. समीर शेठ ड्रायव्हर. समीर शेठ. प्रवीण पावसकर. हा समीर शेठ. प्रवीण पावसकर. समीर वदरकर ड्रायव्हर. एकूण आमी 110 आमच्या परिवारांतल्या कामगारांक गौरव केल्लो आसा. पूण कोविडाच्या हाका लागून आमी हांगा लिमिटेडूच आमचो स्टाफ
आमच्या माननीय व्यक्तींच्या हातान गौरव करण्यासाठी म्हणून आपयले. समीर वजरकर, भगवान महाले, थँक्यू सर. हांव आतां रिक्वेस्ट करता. थँक्यू सर. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या चॅरमॅनाक की तांणी बाकीच्यांचो गौरव करचो. सुरेश शेटगांवकर, विठ्ठल बेटकीकर, सुरेश शेटगांवकर कंडक्टर, विठ्ठल बेटकीकर, कंडक्टर, मनोहर रायकर, कंडक्टर, थँक्यू सर. आता हांव आमचे वायस चेअरमॅन दीपक नायक हांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी आमच्या कामगारांचो गौरव करचो. मंगलदास नायक, ड्रायव्हर, मडगांव डेपो. पांडू देसाय, ड्रायव्हर, मडगांव डेपो. थँक्यू सर. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे पणजेचे मेयर श्री उदय मडकयकर आनी आमच्या कामगारांचो गौरव करतो. शैलेश कासकर, ड्रायव्हर, वास्को. आसिफ खान, ड्रायव्हर, वास्को डेपो. थँक्यू सर. आता हांव आमचे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट श्री राजेंद्र सातर्डेकर हांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी आमच्या कामगारांचो गौरव. महेश कांदोळकर, ड्रायव्हर, परवरी डेपो. डायरेक्ट कॅमेरा. नासिर खान, ड्रायव्हर, परवरी डेपो. एक रिक्वेस्ट आसा, आमचे जे कामगार बाय बशी कडेन उबे रावले आसा तांणी सगळ्यांनी फाटल्यान वचचें आनी सोशल डिस्टन्सींग दवरचें. थँक्यू सर. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे MD श्री अनंतदेव फुर्तादो आनी आमच्या कामगारांचो गौरव करचो. सुरेश सावंत, ट्रॅफिक हेड ऑफिस. थँक्यू सर. कामगारांचो गौरव जाल्लो आसा. कदंब महामंडळान आतापर्यंत खुबशा रिमोट गांवांनी गाडयो चलयल्ल्यो आसा
आणि तातूंतली सगळ्यात म्हत्वाची म्हणजे 1986 आमी पयली बस चोरला साखळी चोरला ह्या गांवांत चालू केली. ज्या जाग्यार मातयेचो रोड आशिल्लो आनी लोकांक थंयच्यान जर साखळी येता जाल्यार गाडयेची सोय नाशिल्ली. ज्यो महाराष्ट्रांतल्यान एसटी नाजाल्यार ट्रक येता त्या ट्रकाचेर तांकां येवचें पडटालें आनी एक्सिडेंट जाताले. तशेंच 2014 जेन्ना आमचे आदले मुखेलमंत्री श्री पर्रीकार साहेब आशिल्ले तांणी सालजिनी म्हणजे नेत्रावळीच्यान अरावंड 17 ते 18 किलोमिटर वयर दोंगराचेर बस सेवा नाशिल्ली आनी त्या गांवांत रस्तो नाशिल्लो. सो एका म्हयन्या भितर रस्तो करून ताजे नंतर थंय बस सेवा सुरू केली. तशेंच रावण मागीर 1992 आमी खोला काबदेराम म्हणटा थंय बस सेवा नाशिल्ली, प्रायवेटूय नाशिल्ले आनी थंयच्यान येवपाक लोकांक त्रास जाताले. जाल्यार काबदेराम आनी खोला ह्या गांवांत बस चालू केली. मागीर काणकोणच्यान अरावंड 27 किलोमिटर भितर गांवडोंगरी म्हणून गांव आसा, त्या गांवडोंगरीत भितर बस सेवा आमी चालू केल्ली. ताचे नंतर प्रायवेटाच्यो बशी चालू जाल्यो. तशेंच हांगा हळण आनी पेडणेचे खुबशे इंटेरियर प्लेस आशिल्ले, तातूंत आमी बस सेवा सुरू करून लोकांची गोंयच्या लोकांची सेवा सुरू केल्ली आसा. आतां आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री माविन गुदिन्हो आमकां रिक्वेस्ट करता की तांणी आपले मनोगत ह्या 40व्या एनिवर्सरीचेर व्यक्त करचें. हे महामंडळाचे चेअरमॅन आमचे वास्कोचे MLA आणि माझे मित्र कालू सालमेडा, पणजेचे म्युन्सिपालिटीचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन उदय मडकयकर, आमचे KTCचे मॅनेजिंग डायरेक्टर वेदांत फुटाडो, माझे ट्रान्सपोर्टरचे डायरेक्टर राजन सताडेकर, घाटे, हांगा जमिल्ले माझे दुसरे वायस चेअरमॅन दीपक नायक, दुसरे डायरेक्टर अस्नोडकर, शिरोडकर, निधी, हांगासर जमिल्ले सगळे कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे ऑफिसर, सगळे स्टाफ आनी मोगाट माझे चड मोगाचे सगळे मित्रांनो, पयले सुवातेर सुरवात करतानाच शुभेच्छा दिता दसऱ्याची. आनी जेन्ना 40 वर्सां आज आमकां भोगता, खऱ्यांनी 40 वर्सां जेन्ना इतली सेवा केल्ली आसा कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन, खेड्यांनी आसून दी, सिटीनी आसून दी, स्टेटीन आसून दी, स्टेटीचे भायर आसून दी, खऱ्या अर्थान एक व्हडल्यांतले व्हडले फंक्शन जावपाक जातले. पूण आमकां सगळ्यांक खबर आसा कोविडाचे कारणां लागून आमकां ही फंक्शनाय करपाक मेळना आनी न्यू नॉर्मल जे आमी म्हणटा सगळे कडेन जे आदी जाता ते भाशेन सगळ्यो वस्तू जायना. बदल करून सोशल डिस्टन्सिंग दवरून थोडेशे लोकां आपोवन ते माध्यमांतसून आमची फंक्शनां जाता आनी आमचे प्रेस पाव जे आसा ते आमचो संदेश मागीर सगळ्या लोकां मेरेन पावोवपाक प्रयत्न करता. पयले पेपराचेर न्यूजपेपराचेर कितें येता ते सगळे जाण वाचताले व्हडल्या प्रमाणान. आज सगळे डिजिटल मिडियाचेर कितें येता, टीव्हीचेर कितें येता, आपल्या मोबायलाचेर कितें ते प्लॅटफॉर्माचेर कितें तांकां दिसतात ते चड आयकपाक लागले आसा. कित्याक न्यू नॉर्मल हें कितें जालें सगळें आमकां खबर आसा. कोविड-19 अजून दुसऱ्यान वॅक्सीन येवना, औषध कितें तें कोणाक खबर सारकें गॅरंटीड आसना की आपण वाचतलो म्हणून. देवाचे कृपेन आमी गोंयांत तरी मातशें सादारण बाकीच्या परस बरें आसा. अमेरिका सारको देश, इटली सारको देश, फ्रांस सारको देश संकटान आसा आनी सेकंड वेव म्हूण आतां ते पसरता थिंगा आख्खे युरोपाक. ते दृश्टीन आमी
आमी देवाचे कृपेन हांव म्हणटा खूब खूब बरें आसा. सुरवातेक तुमकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आसतना शाबासकी दिता. चड करून प्रत्येक कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना एम्प्लॉई, प्रत्येक जाण ड्रायव्हर, प्रत्येक जाण बाकीचे काम करपी, प्रत्येक डायरेक्टर, आमचो चेअरमॅन आनी सगळ्यांक. कित्याक जेन्ना आमचेर हो प्रसंग येयल्लो सगळ्यांक एक भीती आशिल्ली. आमी ड्युटेक गेल्यार, बस चलयल्यार, लोकां कडेन संपर्क जाल्यार तें दुयेंस आमकांय येतलें, आमी मरपाक शकता. हेची काळजी ना करता, आपल्या जिवाची काळजी ना करता, लोकांचे सेवे खातीर बस रस्त्यार चलपाक जाय, लोकांक प्रवेश करपाक जाय. आमचे लोक पावले, केटीसी कॉर्पोरेशनाचे लोक पावले, म्हणून तुमकां व्हडल्यांतली व्हडली शाबासकी. आज आमकां 40 वर्सां पडटा. हे 40 वर्सां कोणी आमी प्रॉफिट केलें ना जाय, पूण हे असलें कॉर्पोरेशन जावन आसा. प्रॉफिट मोटीव हेजो ना, हेजो मोटीव जावन आसा लोकांची सेवा. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचो हेतू जावन आहा सगळ्यांक प्रवास करपाक बरो ट्रान्सपोर्ट मेळपाक जाय. आनी ते दृश्टीन हांव तरी समजता जे आमी इंग्लिशीन म्हणटा इट हॅज डन ह्युमन सर्वीस. बऱ्यांतली बरी लोकांची सेवा, गोंयच्या जनतेची सेवा कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन केल्ली आसा. म्हणून तुमकां अनेकदां हांव शाबासकी दिता. तुमकां फावो 40 वर्सां व्हरता तेन्ना ही शाबासकी. तेच भाशेन बदल आख्खे संवसारांत जायत आसा. आमी सदांच डिझल बसीत चलयतले, आमी सदांच आहा तशेंच चलयतले. कितें बदल येवपाक जाय? आमी तरी म्हणलें जाल्यार आमी सर्वीस करपाक जाय. आमचे जे आमकां लॉसीस आहा ते कशे कमी करपाक जाय तेजेर आमी सदांच भर घेता. तेंय हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. आज जे गरीब कठीण परिस्थितीन आमचे जे प्रायव्हेट बस ऑपरेटर आसात ते सुद्दां ऑपरेट करपाक शकना. तुमकां खबर आसा थोड्या रुटार बसच ना, कित्याक पॅसेंजर येयना. बस आसल्यार पॅसेंजर येयना, पॅसेंजर येयल्यार लूट करपाक मेळना, भरून वचपाक मेळना. कशे ते जोडटले पयशे? म्हणून कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना शिवाय आमी तेंचे कडेन एक भासाभास केली. डिस्कशन्स आमचे चालू आसा. हांवें तांकां असं म्हणलें आमी कॉम्पिटिशन करून एकामेकाक कित्याक मार दिवया. बरें कॉर्पोरेशन सहकार आमचे मदें करया, प्रायव्हेट आनी कदंबा, आनी आमचे मदें कॉर्पोरेशन केल्यार एक न्यू सिस्टम हाडया. थोडे रुटार तरी ऑन ट्रायल बेसीस आमी त्यो बसीस प्रायव्हेट वो कदंबा घालून लोकांक जे सोंपेपण मेळटा विदाउट एफेक्टिंग नॉर्मल ट्रान्सपोर्ट आमी हे भाशेन चलया. आनी हे आमचे डिस्कशन तेंचे कडेन चालू आसा. आनी तेच भाशेन हांव हांगा सांगपाक सोदतां. डिसेंबर म्हणल्यार आमकां 25 सुमार इलेक्ट्रिकल बसीस येतल्यो. हेय एक न्यू नॉर्मल म्हणजे इलेक्ट्रिकल बसीस हाडपाक. एक टायमार अशी चर्चा चलताली की इलेक्ट्रिकल बसीस नॉन एसी हाडच्यो म्हणून. हांवें तेन्ना मान्य मुखेलमंत्र्याक सांगलें, सगळ्यांक सांगलें आमी खंयचे काडार आसा. प्रत्येक बस एसी आसपाकूच जाय. आमी इलेक्ट्रिकल बस सुद्दां हाडटात ती एसी हाडपाक जाय. आनी 25 डिसेंबर लागून आमकां 25 बस्यो आमी गोंयांत चालू करपाचे प्रयत्न करतले. 25 डिसेंबर नाजाल्यार 1 जानेवारी. तेच भाशेन मान्य मुख्यमंत्री पावले आसा, सगळ्यांक ताका येवकार दिता. आनी तेन्ना हांव तुमकां मुद्दम सांगता 25 बसीस न्हय, आमकां गोंयचे खातीर 12 मिटर बसीस जे आमी म्हणटा जे मायज पॅसेंजर वयता आमकां उणेच 100 बसीस सेंटरान सँक्शन केल्ल्यो आसा. आनी आमी 200 सुमार बसीस हाडपाक ट्राय करता ज्यो 9 मिटर 35 सीटर. सगळ्या रुटाक आमचे इलेक्ट्रिकल बसीस गोंयांत चलपाक जाय.
दिता की हे सरकाराक एक बरो ट्रान्सपोर्टूच न्हय, जे परिवारान आमी सदांच म्हणटा राखून आमी दवरपाक जाय. वी हॅव टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट. ते दृश्टीन हे पावल जे कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन आनी गोंयचो सरकार उचलता तो योग्य जावन आसा की इलेक्ट्रिकल बसीस जाता तितल्यो गोंयांत मेळटा तितल्यो आमी हाडपा जाय. आनी हांवें तुमकां आदीं सांगलां तशें जे कडेन इम्प्रुवमेंट कदंबान हाडपा जाय, लॉसीस जे मिनिमायज करपाक जाय, आनी एट द सेम टायम एफिशियंट सर्वीस, रिलायबल सर्वीस लोकांक आवडटा तशें आमी सर्वीस दिवपाक आमची प्रयत्न आसतली. ह्यो ज्यो पयल्यो इलेक्ट्रिकल बसीस येतात, हांवें मॅनेजींग डायरेक्टरा कडेन चर्चा करतना आमी अशें ठरयलां की लॉंग रूट जे आसा कित्याक मिनिमम 120 किलोमिटर जावपा जाय थिंगा आमच्यो इलेक्ट्रिकल बसीस पयल्यो आसतल्यो. आनी मागीर ज्यो आमकां 9 मीटर बसीस येतात आमच्यो गोंयांत ज्यो इंटरनल ज्यो सगळ्यो चलतल्यो त्यो सगळ्यो इलेक्ट्रिकल बसीस चलतल्यो अशें आमी ठरयल्लें आसा. आनी फेज वायज खूंय बसी खरें गरज आसा थिंगा आमी ह्यो इलेक्ट्रिकल बसीस चडांत चड घालपाक प्रयत्न करतले. सो एक वदान आमच्यो इलेक्ट्रिकल बसीस वीच वील बी रिप्लेसिंग एक्झिस्टिंग बसीस, सरकार आमकां मदत, सेंट्रल गव्हर्मेंट मदत दिता त्या प्रमाणे. दुसरे सायडीक जे रुटां आमकां जाता प्रायवेट पब्लीक पार्टिसिपेशन, कदंबा प्रायवेट ऑपरेटर्स पार्टिसिपेशन जाता थिंगा एकमेकाचे पॅसेंजर स्नॅच ना करता, एकामेकाचे पॅसेंजर व्हरून शिस्तान टायम टू टायम विथ रेक्विजीट टायम टेबल जे गोंयांत आज पुसान एकदां आमी पळयता कदंबा बस फाली वयता, प्रायवेट सारकी चिकार वयता, हें बंद करपा खातीर आमी हो हळू हळू होय थोडे कडेन सिस्टम हाडपाक केला. हेतू एकूच गोंयकारांक आख्खे गोंयांत जे आमी ट्युरिजम स्टेट जावन आसा जाता ते भाशेन सगळ्यान बेस्ट आमकां ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इवॉल्व करपाक. आनी तेच बरोबर हांवें तुमकां उदक सांगलें हो काळ नॉर्मल ना, हो काळ अजुनूय कोविडाचो जावन आसा. आमच्यो केसीस एकूच बरें न्यूज आहा की केसीस आमच्यो देंवल्ल्यो आसा आख्खे देशान आनी गोंयानूय. पूण हेजो अर्थ हे न्ही की आमी मास्क नासतना भोंवतले, खंय चिकार आमी फंक्शनां करतले. तशें केल्यार आमी परत आमी शेणटले. आनी एक खात्रेन हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, जशें आमचे कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचे ड्रायव्हर स्टाफ चड करून बसी चलयता तेणी, ऑफिस चलयता तेणी आपले जीव संकटान घालून काम केल्लें आसा, तेच भाशेन सरकारान आमच्या मुखेलमंत्र्यान आनी बाकी आमदारांनी काम केल्लें आसा. आमी तरी रिस्क ना घेयलोले जाल्यार आमचे मुखेलमंत्र्याक आनी थोड्या आमदाराक कोवीड जावपाचें न्हू. आमकां गरज पडटाच लोकां मदें मिक्स जावपाक. कितलेय मास्क घायले आनी कोणें मास्क घालून आनी तुका त्याच टायमार कोवीड आपलो हात लायलो तुका ते पावन जाले. आनी हे भाशेन आमकां जेन्ना ते पावता आमकां कोवीड जाले. सो आमी रिस्क केल्ले आसा जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा. पूण हेजो अर्थ हे न्ही की आमी फावो ते प्रमाणे काम करूना म्हणून. पूण एक हांवें सांगलां तशें कठीण परिस्थिती आसा. थोडे जो कोणाक कांय मुद्दो ना आनी जे करून जेन्ना तूं विरोधक आसा तुका सपनां पडटा हेका कशें सकयल उडोवपाचें. कोवीड सुद्दां आसल्यार हो सरकार चलता मरे, कोवीड सुद्दां आसल्यार सगळीं कामां जाता, हळू हळू तरी कामां जाता, हेका कशें कसोडपाचें म्हणून वेगळे वेगळे अफवा घालता लोकां मदें. जशें कांयच चलना, सगळें कोलॅप्स जाला. हे सारकें न्हू, हे लोकांनी जाणवाय घेवपाक जाय. हो सरकार येयल्यार डेव्हलपमेंट, गोंयचो विकास, सरकारांनी सोशल सेक्युरिटी स्कीम डिले तरी जाली जाल्यार लोकां पर्यंत पावोवपाक सदांच प्रयत्न केल्ले आसा, फुडाराकूय करतले. डिसेंबर म्हळ्यार जेन्ना आमी अपेक्षा करता ट्युरिजमूय नॉर्मल जातले, मायनिंगूय व्हडल्या प्रमाणान स्टार्ट जातले, डम्स आहा तेय एक्सपोर्ट जातले. सरकारा कडेन पयशे आसल्यार हे पयशे आमी गोंयचे जनते खातीरूच मोडटले आनी गोंयचे जनते खातीरूच आमी वापर करून दाखयतले. हें सांगून
हांव तुमचो वेळ ना घेता. अनेकदा तुमकां एकूच सांगपाक सोदता, 40 वर्सां जावप व्हरप म्हणल्यार खूब खूब म्हत्वाचें आनी हें खूब म्हत्वाचें जाल्ले कारणान तुमी हेजो म्हत्व समजा. एकूच तुमचे मदें एक भावना एक निर्माण जावन दी. आमकां सदांच गोंयचे जनतेन कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन म्हणून एप्रिशिएट केला. आमकां जें एप्रिसिएशन मेळ्ळां व्हडले प्रमाणांत तेंच्या मनान आमकां एप्रिशिएट करपाक आमी बऱ्यांतली बरी आनी सर्वीस दितले, काम करतले कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन आनी उंच काडटले म्हूण हेच तुमच्या मनान भावना धरून तुमी फुडें कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन देशपाचें चलयतले म्हूण हें तुमच्या मनान इच्छा धरा. हें सांगून हांव सगळ्यांक हाजीर आशिल्ल्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू सर. जशें आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलें की इलेक्ट्रीक बसी ज्यो आसा त्यो एअर कंडिशनरूच गोंयांत लावपाच्यो, कारण टुरिजम प्लेस आसलेल्या कारणान हाजो मोठो हात आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो आसा. आनी आमच्या मुख्यमंत्री आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हांच्याच प्रयत्नान आमकां एडिशनल आनी 100 बसी आयिल्ल्यो आसा. प्लस सेंट्रल गव्हर्मेंटान सांगलां की ह्यो बसी जश्यो आमच्या ताफ्यांत आयल्यो ताच्या नंतर एडिशनल आनी सुद्दां 100 बसी इलेक्ट्रिकल दिवपाची तांची येवजण आसा मागणी प्रमाणे. कदंबा महामंडळाची पयली बस जी आसा TDX-1 ही 19 ऑक्टोबर 1980 आमच्या कदंबाच्या ताफ्यांत आयिल्ली आनी त्या वेळाचेर तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री प्रतापसिंग राणे यांनी ती बस धावे ते आक्षी फेरी अशी चालू केल्ली. जाल्यार ह्या बसीची म्हायती देण्या मागप. ती बस जी आसा ती 13.5 लाख किलोमिटर चल्ली आनी 25 वर्सां जातकूच आमी तिका विश्रांती दिली. 25 वर्सां पर्यंत ती दिसाक 200 किलोमिटर चलताली. सो आतां ती आमी फक्त वर्सांतल्यान एकदां आमच्या ह्या एनिवर्सरीच्या वेळार भायर काडटा, पूण अजूनय ती तशीच ठणठणीत आसा आनी चलपाची तिची इच्छा आसा. हांव आमचे मुखेलमंत्री आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हांकां विनंती करता की त्यांनी आमची पयली बस आनी दुसरी GA03H60C ह्या दोनूय बसींची पुजा करची. तर दोन सांगलेल्या त्या प्रमाणे कदंबा महामंडळान आतापर्यंत 40 वर्सांत अरावंड 98 कोटी पॅसेंजर्स आमचे बसीन फिरलेले आसा. तशेंच 92 कोटी सुमार किलोमिटर आमी ऑपरेट केल्ले आसा. दिसाक 1,06,000 पॅसेंजर आमच्या बसीचेर ट्रॅव्हल जाताले कोविड-19च्या पयलीं. तर ह्या 40व्या एनिवर्सरीचे आनी आमचे मुखेलमंत्री श्री प्रमोद सावंतजी ह्या हांगा आयिल्ले आसा आनी हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी आपले मनोगत हांगा व्यक्त करचें. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हांच्या वतीन विजयादशमीचो उत्सव व तेंचो एनिवर्सरी उत्सव म्हणून मनयतात. आणि त्यांची 1 नंबरची कदंबा दर वर्सा कदंबा बस स्टँडला पणजेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर त्याची पूजा जाता आणि पूजा जाल्या उपरांत ती पुराय गोंयांत आनी विशेष करून सत्तरीत ज्या जाग्या वयल्यान ती सुरू जाल्ली थंयसर वता. गेल्या वर्साच्यान मोमान म्हाका मेळटा हांवूय भाग्यवान समजता. आणि ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाबीन मुदिनो हजर आसात. तशेंच आमचे KTCचे चेअरमॅन म्हजे मित्र बाब कार्लोस आल्मेदा, वायस चेअरमॅन बाब दीपक आणि बाकीचे तसोच पणजेचो महापौर बाब उदय मडकयकर, कदंबाचे सगळे आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट MD KTC सगळे त्याचे पदाधिकारी हजर आसात. म्हज्या समोर कदंबाचो कितलोसोच स्टाफ गोवा हजर आसा. बाकी सगळ्या ह्या परिसरात हांगा जमलेल्या सगळ्या भावांनो आनी भयणींनो, म्हजे पत्रकार मित्र
सगळ्या जाणांक दसऱ्याच्यो खूब खूब शुभेच्छा. आमी म्हणटा की दर दसऱ्याक पुजा करपी ही कदंबा कॉर्पोरेशन हें तशेंच सर्वीस ओरिएंटेड कॉर्पोरेशन. इट इज नॉट अ प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गनायझेशन. दीस कॉर्पोरेशन इज सर्वीस गिविंग कॉर्पोरेशन. 40 वर्सां पयलीं सुरू केल्लें हें कॉर्पोरेशन बाब घाटे आनी वाचता आसतना कितले पॅसेंजर हँडल केले, कितलो स्टाफ आसा आनी कितल्या पर्यंत. हांव आत्ताच वायस चेअरमॅनाक विचारतालो की बसीस खंय खंय वयता. आमी कोवीड वॉरियर्स, आमी हेल्थ डिपार्टमेंट फर्स्ट, पुलीस डिपार्टमेंट, फायर डिपार्टमेंट एंड अदर कलेक्टर डिपार्टमेंट, बट ऑल्सो द कदंबा डिपार्टमेंट स्टाफ होय बी कोवीड वॉरियरान गणलो वता. कारण तांकांय बी आमी एप्रिसिएट करपाक जाय, तांचेय धन्यवाद मानपाक जाय. तांच्यांनी ज्या टायमार लॉकडावनच्या फेजीत आमकां गरज आसली म्हणजे त्यांच्यो बसीस राजस्थान, मध्य प्रदेश सुद्दां वचून तांच्यांनी आमचे गोंयकार भाव भयणी जे थंय उरलेले तांकां हाडपाचें व्हड काम जर कोणा कडल्यान जालें म्हणजे कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांत न्ही, इवन तो राजस्थानाक गेले, मध्य प्रदेश गेले, वेगवेगळ्या जाग्याचेर आनी तांच्यांनी आमच्या लोकांक थंयच्यान परत एकदां हाडपाचें काम. म्हणजे हो कठीण प्रसंग, सगळ्याक लॉकडावन, परत ती सगळी परमिशनां काडपाक जाय, थंय वचपाक जाय आनी परत आपूण पॉझिटीव जातलो काय ना. आमचे कंडक्टर आनी जो ड्रायव्हर वचपी हे पॉझिटिव्हूय जावंक शकता. ती रिस्क घेवन तांच्यांनी तें काम केलें, त्या बद्दल तांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. कदंबा कॉर्पोरेशन हे तेंच्यो बसीस आनी बस स्टँड हातूंतल्यान तांचो जो कितें प्रॉफीट मेळटा तेजेर चलता. 4 दिसां पयलीं हांव तेंच्या MD आनी हेच्या कडेन उलयतालो की तांच्यांनी सगळ्या जाग्याचेर ज्या ज्या जाग्याचेर तेंचे कदंबा बस स्टँड आसा थंय तेंची शॉप्स आसा. म्हाका दिसता 2 दिसां पयलींच तेणी पुराय गोंयांतल्या सगळ्या शॉपांतलो तेंच्यांनी टेंडर केला आनी आमचे गोंयकार भाव भयणी जे ओरिजिनल गोंयकार आसा ताका रेजिडन्सूय कंपल्सरी आसा की तांच्यांनी ह्या शॉपा खातीर एप्लाय करचें. आनी ज्या निमित्तान ह्या कदंबा बस स्टँडाचेर ल्हानशें दुकान घेवपा खातीर म्हणजे तेंच्यांनी कोट करचें, जेणे करून आमच्या गोंयकाराक आपलो स्वताचो बिझनेस सुरू करपा खातीर स्कोप मेळटलो, वाव मेळटलो. हांगासरूय आसलेल्या गाड्यांक तांच्यांनी रिलॅक्सेशन दिवपाचें ठरयलां. म्हणजे कोविडांतल्या पिरियडांतले 6 म्हयने तांच्यांनी भाड्याचें रिलॅक्सेशन दिलां. त्याच बरोबर तांच्यांनी तांचो इन्क्रिमेंट आसलो ताकाय बी रिलॅक्सेशन दिवपाचें MDन तकले हालयल्या डिसिजन घेतलां. निश्चितच ताजोय फायदो जातलो. हांव मुद्दामून एक गजाल मेन्शन करता, हें सरकार हें विजनरी नदरेंतल्यान चलता. आमी जो प्रत्येक प्रोजेक्ट हाडटा तो लोकांक कसो उपयोगी ठरचो आनी चडांत चड लोकांक तेजो कसो फायदो ठरचो ह्या पद्दतीन आमी दर प्रोजेक्ट हाडटा तो विचार करून हाडटा. पयलींच्या सरकारा सारकें न्ही. आयजूय बी पयलींच्या सरकाराचे 3 कदंबा बस स्टँड हे विना वापर पडून आसा. 3 कदंबा बस स्टँड विना वापर पडून आसा. तेंचीच बस वताना थंयसर. तो म्हणटा कित्याक वचूं काय म्हणून म्हाका दिसता कोणूच म्हणटा ना, कोण चडोवपूय ना आनी देंवोकूय ना. आनी मागीर कदंबा कित्याक तेंच्यांनी सांगलें म्हणून मानलें म्हणटा. There is a political leader should be the visionary. एकदा ब्युरोक्रेसीक ते करचें पडटा मागीर. कारण अशा पद्दतीचे जर बस स्टँड बांदले तर ते बिनकामाचे. हे पयशे सरकाराचे म्हणजे आमचे तुमचे आमचे पयशे हे उपयोगान येवपाक जाय आनी ते पयशे वापरता आसतना सारके परत लोकांक मेळपाक जाय ह्या पद्दतीन वापरपाक जाय. आनी ताका लागून आमचें सरकार डिसिजन घेता की बरेच जाण म्हणटा तुमी PPP कित्याक करता काय म्हणटा. आज सरकाराची परिस्थिती म्हणजे कोविडाच्या हातूंतल्यान वयता आसतना तो रेव्हेन्यू कितलो ड्रॉप डावन जालो आनी आमकां जर नवीन प्रकल्प घेतले आसत जाल्यार हय खंय तरी आमकां पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपचेर वचपाक जाय. हाचो अर्थ आमी खंयचीच सरकाराची जागा तांकां लीज दवरपाक दिना किंवा बँकेंतल्यान आमी तांकां मॉर्गेज करपाक दिना. आमी जर बांदता आसत जाल्यार वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर हें लोकां खातीर मेळचें ह्या धर्तीचेर आमी तो विचार चल्ला. तातूंत फायनलायझेशन ना. आमचे रेंगाळांत पडलेले बस स्टँड मागीर तो जावं म्हाजो सांखळे जावं बाब कालूसाचो वास्को अशे 3-4 बस स्टँड हे अर्दवट स्थितींत आसा. पण खात्री आसा की फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत आमची आर्थीक परिस्थिती सुधारता आनी निश्चितच मार्च 2022 पर्यंत जे अर्दवट स्थितींत बस स्टँड आसा ते पुराय कंप्लीट करप आनी ज्या जाग्यार स्कोप आसा थंयसर पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपीच्या माध्यमांतल्यान आमी नवीन बस स्टँडा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करप
जेणे करून वन ऑफ द बेस्ट फॅसिलिटीज जो गोंयांत येता, जो टुरिस्ट म्हणून येता, जो बिझनेस पर्पज येता आनी आमी गोंयकार जेन्ना ज्या ज्या बस स्टँडा वयल्यान हांगा थंय वता तेन्ना तांकां सगळ्यो फॅसिलिटीज जावं ते बरें कॅन्टीन, जावं ते शॉप्स, जावं ते बरें टॉयलेट्स, जावं ती सिटींग अरेंजमेंट ही वन ऑफ द बेस्ट फॅसिलिटीज अवेलेबल करपाचें सरकारचें कर्तव्य आसा. सरकार त्यानुसार पावलांय मारता. आयज पर्यंत आमी पळयताले की गांवांतल्यान शहराक जोडपा खातीर कदंबाची कनेक्टिविटी वापरलेली. पण एक गजाल सांगता, IDC जाल्या उपरांत मॅक्झिमम जाण म्हणजे आमच्या गोंयकार भावाक जर विचारलो अरे IDC नोकरी अवेलेबल आहा, तूं कित्याक वचना काय म्हणून, तो म्हणटा कितें खबर आहा, दोतोर आपल्याक येवंक वचूंक बसी ना आनी आपल्याक मोटरसायकलीन येवन वचूंक परवडना. सरकाराचो विचार चल्ला द कनेक्टिविटी बिटवीन द विलेज अँड IDC इंडस्ट्रियल स्टेट ही डेव्हलप करपाचो. आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता चेअरमॅन अँड फॉर देयर स्टाफ. दे हॅव स्टार्टेड विथ वन रूट फ्रॉम द साखळे टू वेर्णा इन तिनूय शिफ्टींनी तांच्यांनी बस ऑलरेडी चालू केल्या विथ पेड फॅसिलिटीज, नॉट विदाउट. म्हणजे आमकां बऱ्याच जाणांक फुकट म्हटलें काय तेजी किंमत उरना. बट ऑन द रिजनेबल रेट, पेड फॅसिलिटीज, वी आर आमचो प्रयत्न चल्ला इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या इंडस्ट्रीजच्या बरोबर तांच्याय बरोबर उलोवन तांच्यांनी जर शेअरिंग केलें म्हणजे तेय बी एक्चुअली वेगवेगळे बसीस करतात. तांच्या तिनूय इंडस्ट्रीनी गोंयच्या ग्रामीण भागांतल्यान कनेक्टिविटी ही आमी IDCन दिवपाची, जेणे करून जो एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय आनी आमचो जो मूळ गोंयकार ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्यान परमनंट जॉब आसत, टेम्पररी आसत, ह्या नोकरे पासून वंचीत आसा त्या भुरग्यांक नोकरी मेळची म्हणून ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज आमकां कदंबाक थोडेशे लॉस सहन करचे पडल्यार जाता. बट ती कनेक्टिविटी आमी करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा. हांवें ताका सांगलां की अशा पद्दतीची म्हणजे फॉर एग्जाम्पल काणकोण पासून ती वेर्णा पर्यंत आसतली, सांग्या वयल्यान ती वेर्णा पर्यंत आसतली, मागीर जावं ती कलंगूटच्यान आमच्या थिवी इंडस्ट्री पर्यंत आसत, किंवा जावं सांखळी किंवा वाळपय बिचोले पासून पुणे आसतली, वेर्णा आसतली, अशा जाग्यार ही कनेक्टिविटी अवेलेबल करून दितले. त्या खातीर आमच्या इंडस्ट्रियल सेक्टरांतल्या भावांनी गोंयकारांक आपल्या इंडस्ट्रीनी इन्वॉल्व करून घेवची. जाता तितके बेगीन हो प्लॅन रेडी करचो. सुरवातीच्या स्थितीत थोडे दीस आमकां कदाचित थोडोसो लॉस सहन करचो पडटलो, बट निश्चितच आमी फायद्यान येतले. हांव परत एकदां म्हणजे कदंबा कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन, त्यांचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, त्यांचो पुराय स्टाफ म्हणजे चेअरमॅना पासून तो त्यांचो कंडक्टर आणि क्लिनर पर्यंत दे आर टेकिंग एफर्ट्स आमच्या गोंयकारा खातीर सगळ्याक घेता आनी बरी सर्वीस. सो दोनी तीन कोऑर्डिनेशन विथ द अदर स्टेट्स ते बरी सर्वीस जी आसा ही सगळ्या लोकांक दिता. परत एकदा आयच्या 40 वर्सां पुराय केल्या बद्दल तांचे खूब खूब अभिनंदन आनी हांगा जमलेल्या आनी समेस्त गोंयकारांक विजयादशमीच्यो खूब खूब शुभेच्छा. आमी शस्त्र पूजन हे दर वर्सा आमी दसऱ्या खातीर करता. म्हणटा कदंबाच्या बाबतींत ते कदंबा पूजन करून आपलो दसरो मनयता आनी सिमो उल्लंघन करपा खातीर तयार जाता. एक एडवान्स टेक्नॉलॉजीच्या निमित्तान बाब मावी हाणें सांगलें की आमी सिमो उल्लंघन करून आमी जशें म्हणटा की इलेक्ट्रॉनीक बसीसच्या बाबतींत वता आनी एडवान्स टेक्नॉलॉजी हाज्याय फुडें कदंबात येतली. आयचो दीस हो खूब म्हत्वाचो आसा. इलेक्ट्रिकल बसीस पयल्यो 50, मागीर 100 आनी ताज्या उपरांत 100. म्हणजे आमकां पोल्युशन जर कमी करते आसत जाल्यार निश्चितच रित्या आमी खंय तरी शिफ्ट जावपाक जाय, इलेक्ट्रिकल व्हीलचेर शिफ्ट जावपाक जाय किंवा एडवान्स टेक्नॉलॉजी आहा ती वापरपाक जाय. आनी हो दसरो निश्चितच त्या बाबतींत आमी एक पावल फुडें मारता, सिमो उल्लंघन करता ह्या ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांतूय बी. म्हणून हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. थँक्यू सर. कदंबा महामंडळान कोविडांत जशें काम केलें तशेंच प्रत्येक दिसा गांवांतल्या आमच्या गोंयच्या रिमोट एरियेंत बसी चलयतात. जशें की हांवें सांगलेलें की सार्जिनी, मागीर वाळपय सारक्या साठरे बस जी जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना ती बस न्हंयतल्यान ड्रायव्हर घेवन वतालो क्रॉस करून. म्हाजो न्हंय जी आसा त्या न्हंयतल्यान गांवांतल्यान
ती साठळे गांवांत वताली. कित्याक तर थंयचे जे भुरगे आसा ते पावसाच्या दिसांनी 4 म्हयने वाळको येवन भाड्याचे रूम करून तांकां रावचें पडटालें आनी ताका लागून ही बस सुरवात केल्ली. आतां थंय ब्रीज बांदलेलो आसा, सो बस जी आसा ती ब्रिजा वयल्यान गांवांत वता. अश्यो खुबश्या गांवांनी ही सेवा कदंबा महामंडळान चालू केली आनी ज्या जाग्यार आमकां अर्निंग हो आमी मुख्य उद्देश दवरलो ना. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मुखेलमंत्र्याक की तांणी परत आमच्या ह्या सोविनियराचें उक्तावण करचें. गेल्या 2 वर्सांत आमकां आमचे चेअरमॅन आनी मुखेलमंत्री हांणी विदेश दौरो करपाक लायिल्लो आनी त्या हातूंत इलेक्ट्रीक बसींचे आमी अभ्यास करून आयिल्ले आसा. आनी आतां हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मुखेलमंत्री ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरांका की तांणी ह्या आमच्या 2 बसींची मंदार असो यो मंदार असो यो राव एक मिनिट चेतन फाटी फाटी मरे हांव घेता म्हणलं होय एक मिनिट तुम्ही असे या सर सर सगळं सारखं करून मरे मंदार तुजो कॅमेरा येता उतर मातशें क्रॉस रावात उतर मातशें क्रॉस राव तो मातशें क्रॉस राव न्ही येस हॅलो सर मातसो लागीं येतलें ए तो कोण रे मोबायल कोण रे तुम्ही आमकां आपयतात सर गा पळय मातशें अशें पळय चेअरमॅन मातशें फुडें बस रे छोड़ो बाबा तू फाटी जा अरे फोटो नहीं येला मातशें अशें मातशें या आनीकूय उरल्या ना हे सशें आसा हे खंयची रा पत्रा हॅलो येता रे मातशी काडता एकाच वर्सा ना अरे इलेक्ट्रॉनाची पूजा जाल्ली आसा. आतां मोबाईल जी आमच्या ह्या वर्साक आमच्या ताब्यांत आयिल्ली J03X
या. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर पुजो करता कदंबा महामंडळाचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चेअरमॅन व्हाईस चेअरमॅन तशेंच इतर कामगार आणि बरो फोडलो नाल न्हू बाकी आमचे बरे मागपी गोंयकार भाव बंधू सगळे हांगा हजर आसात.